2 महिने पहिले हे रस्त्याक हॉट मिक्स घातलेलें पळय परिस्थिती पळय हॉट मिक्साची. ते आतां थोड्या दिसांनी फोंड पडटलें तेका आनी तितून बेबकां जातलीं, नुस्त्याकूय जातलें आनी फोंडान आमी पडटले. 20 वर्सां पयलीं केल्ले रस्ते खंय तशेंच तिगोवन उरता. मात हालींच खांडेपारा केल्ले रस्ते पिड्यार जावंक लागल्या म्हूण लोकांची कागाळ. खांडेपारा बाजार वाठारांत रस्त्याचे 2 म्हयन्यां फाटीं हॉट मिक्सिंग केल्लें. मात ह्या रस्त्यार आनीक खंय कांय दिसान होणके पडूंक लागतले. ह्या रस्त्यार सगळी कडेन शेकडो पसरिल्ल्या भशेन स्थिती जाल्या, जाका लागून टू व्हिलर घेवन वचपी लोक पडटात म्हूण स्थायीक कागाळ करतात. ह्या रस्त्यांचे इन्स्पेक्शन जावंक जाय, कशा पद्दतीन काम केलां ते तपासून जे कितें दुरुस्तीचें काम आसा ते प्रशासनान करून घेवचें अशी मागणी सद्याक लोक करतात. 2 महिने पहिले हे रस्त्याक हॉट मिक्स घातलेलें पळय परिस्थिती पळय हॉट मिक्साची. ते आतां थोड्या दिसांनी फोंड पडटलें तेका आनी तितून बेबकां जातलीं, नुस्त्याकूय जातलें आनी फोंडान आमी पडटले, मोडटले मागीर. मेले शिवाय मागीर ते म्हणटा मरोन दी थोड्यांक संख्या जायतो आहा मनशांचो तो मरोन दी. तिंका फुड्यान पळय अशें भितर गेल्लो आहा रस्तो, असो भितर वयता. हांव नको कसलें हॉट मिक्स ट्रक व्हडले सामके जोरान येता. हय ते जोरान ट्रक येता तेंका मागीर सामोवपाचे 100 टनाचे ट्रक ते इतले स्पीडीर येता की आनी कांय पळयना, पडत म्हणून भंय. आनी लोकांक सामकें आनी एक पावट अशेंच जाल्लें. लोकांक खूब वाचवलेले, इस्कॉला भुरगे बी वाचवलेले. आतां ते पोर्टोन कॉमेर्स केला तशी तो वयल्यान हायवे केल्या, हायवेन वचना ते अशें येता. कित्याक ते लोक ते चडशे हायवेनूच धाडूंक जाय तेंका, कोण आरटीओन कितें सांगून तेंका हायवेन वयल्यान धाडूंक जाय. जाल्यार फाल्यां अशेंच त्रास जातले आनी एक फावट अशेंच त्रास जावन गाडी पलटी जाली ब्रेक केली आनी खूब लोकांक त्रास जाल्ले आनी खूब सालवारूय जाल्ले. हे चूक सरकाराची न्ही, ही चूक सरकारान पळोवपाक जाय, मिनिस्टरान पळोवपाक जाय. जे कर्मचारी जे आहात तेंचे PWD कॉन्ट्रॅक्टर सारखे कॉन्ट्रॅक्टर न्ही, इंजिनियर्स आहात तेणी पळोवपाक जाय बाबा रस्त्याक घातलें तें सारकें आसा वो ना तें चॅक करता. भायल्या गांवांनी तुका तें हें काडून चॅक करता, तेजे रस्त्याचें हें दवरलो हें काडटा सारको आनी लॅबॉरेटरींत व्हरोन टेस्ट करता बाबा तें सारकें हॉट मिक्स आहा वो ना तें. हाजेर मातसो जे PWD इंजिनियर्स आहात तेणी मातसो लक्ष घालपाक जाय पयलें. हांव म्हणटा इंजिनियर रिस्पॉन्सिबल, मिनिस्टर कितें मिनिस्टर हांव नको कितें फुडें कितें जाता तें तेंचे सगळें मेळ्ळें. ते म्हणटा आपल्याची तूं खाट करप, हांव तुजी खाट करता. असली गोश्टी हिंगा जाल्ल्यो. एप्रील मे म्हयन्याक गेल्लो पूण 4 म्हयने सारके जावना, रोखडो रोड गेलो तो. आतां कसो कितें लोक पडत आहा आतां. इस्कॉला भुरगे पयर पडले, तेज्या पयर पडले. कितें आमी डेली आसता न्हू हांगा, आमकां तें खबर आसता. खडी वयर येयल्या सगळी, आतां सगळे खडी वयर येयल्या. आतां बेगीन बसो रिपेर करपा जायो. जाल्यार लोक पडत रावतले आनी खूब त्रास जातले लोकांक. स्कुलाची भुरगीं खूब येता हांगा, खूब रावता इस्कॉलाची भुरगीं. इस्कॉला भुरग्यांक खूब त्रास जाता. जावं कितेंय जावं शकता. जाता इतले बेगीन गोवोरमेंटान हें करपाचो. तो पळय हो दामर रेबो न्ही तो, थंय सगळें रबल आशिल्लो पोना. हो आतां पळय दडो गेली की हो दामोर असो व्हांवता आनी ह्या खळयेक साचता. हे 2 म्हयन्या पयलीं हांगा हॉट मिक्सिंग केल्लें कळ्ळें न्ही. मोर इम्पॉर्टंट म्हणजे कितें, तो ऑफिसर फुड्यान आशिल्लो. आतां म्हाका एक मोठो दुबाव पडला. तो ऑफिसर कितें चॅक करतालो. जर 2 म्हयन्यान जर ही परिस्थिती हांव फर्स्ट टायम अशें पळयता की पावसाची दडक येता आनी वयलो जो दामोर आहा पळय न्ही तो व्हांवन बी ही परिस्थिती पळय. हें कितें ही जर अशी पळयता 2 म्हयन्यांनी जाल्यार काम कसलें सामकें सब स्टँडर्ड काम हें. अशें दिसता की 20 वर्सांचो पयलींचो जो हॉट मिक्स रोड आशिल्लो पळय न्ही तोच बरो आशिल्लो. फक्त एक हांगा एक बारीकशें फोंडकूल पडलेलें आनी एक बाजारान एक फोंडकूल पडलेलें. पूण अशी दुर्दशा जावंक नाशिल्ली. 20 वर्सां टिकलो फाटलो रस्तो गेल्लो तो. आज तशे रस्ते जायना आमचे कडेन. हांगा पळय 2 म्हयन्यांनी बी ही परिस्थिती. आनी आतां कितें जालां, हो फुल्ल स्पेस आसा पळय न्ही थंयच्यान जंक्शना कडल्यान दामोर व्हांवून गेला आनी तेका शकरो वयर खडी जी आहा बरी बारीक खडी ती वयर शकरो टायप जाल्या. आनी टू व्हिलर वाले पडत आसा हांगा ऑफरोडाक. वयल्यान स्कुला कडल्यान येता, ही तेजी गाडी येयली, ब्रेक मारलो जाल्यार तो शेवटोन वयता. शेकड्याची जशी गाडी निसरता पळय न्ही तशी आतां ह्या बारीक हॉटमिक्साची निसरपाक लागल्या. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा कडेन की हे परत चेक करचें, हेजें इन्स्पेक्शन जावपा जाय. ते कितें चेक करता तातूंत कितें फायदो. तेंच्यांनी क्वॉलिटी चेक करप न्ही, जस्ट ते उबे रावले कमरार हात धरून जालें. ही क्वॉलिटी जबाबदार नॅशनल हायवे आसा. कित्याक इंजिनियर जेन्ना फुड्यान आसता तेंच्यांनी तेन्ना क्वॉलिटी चेक करप आसता. जर क्वॉलिटी बरोबर ना जाल्यार तेंच्यांनी काडपा लावप तें. अरे एका टायमार हॉट मिक्स केले जाल्यार 10-15 वर्सां कांयच जायनाशिल्लें रोडाक त्या. आनी आतां 2 म्हयने रे इतले कोटी रुपया खर्च कित्याक करचे. कॉन्क्रिटाचो रोड करून सोडा. बरें डांबरा भितर कितें हें आसा म्हणटा मिलावट आसा. हे भिये हो दामर न्ही. दामर जाल्यार म्हाका चिकट्टलो आशिल्लो. जर तो पावसाच्या उदकान जर व्हांवन येता न्ही जाल्यार दामर केन्ना व्हांवूंक शकना.
कित्याक तो स्टिकी सबस्टन्स कितें तो व्हांवन येवंक शकना. जर व्हांवन येता न्ही जाल्यार तो दामर न्ही ताका आनी कितें तरी मिलावट केल्लें आहा. केरोसीन सांगूंक शकना हांव, पूण कितें तरी पळय मिलावट आहा पळय हो दामर पळय हो तेणें पळय हो तो फूल दामर आहा. मे म्हयन्याच्या लास्ट एंडाक बी हे हॉट मिक्स घालपाक फुडें सरता. ते पयलीं घातल्यार जाल्यार बरो उरतलो अशें दिसना हॉट तुका? मिक्सिंग आहा ते जानेवारी ते फेब्रुवारी ह्या 2 म्हयने भितर जावपाक जाय. कित्याक एकदां हॉट मिक्सिंग जालें न्ही 1-2 म्हयने तेजेल्यान गाडयो जर गेल्यो जाल्यार तो बसता आनी सारको सेटल जाता. हांगा सेटल जावपाक चान्सूच दिना. कित्याक मन एंडिंगाक घालप एकदां पावस आसतना घालप कितें दडक पडटा आसतना घालप हितून सेटल कितें जातलें. हें कितें आहा फक्त कॉन्ट्रॅक्टरांक पयशे करपाचे आनी तांकां पावोवपाचे इतलो वेव्हार चल्ला हो. तांकां सगळें खबर आहा पावसाक 1 म्हयनो एक आठवडो आहा म्हणटा जर हॉटमिक्स जालत जाल्यार तो टिकचो ना. तांकां तो टिकलोय बीन नाका अशें म्हाका दिसता आतां. कित्याक कामां येयली जाल्यार थंय पर्संटेज चलतली न्ही. अशें 20-20 वर्सां जर हॉटमिक्स टिकलें जाल्यार कामां खंय येतलीं. कॉन्ट्रॅक्टरांची पोटां कशीं भरतलीं आनी तांकां कमिशन कशें मेळटलें कितें हे सगळे प्रश्न आसा. तर म्हाका तो दुबाव पडपाक लागला. कित्याक एवरी इयर तशेंच करता कितें. आतां हो एक 100 मिटर स्ट्रेस आहा पळय तो असोच जाला. हो पळय दामर व्हांवत चल्ला आनी वयली खडी ती बारीक तो ह्या शकरो कसो जाला वयर आनी 2 व्हिलरवाल्यांक सामकी रिस्की जाला. ताका लागून म्हाजी मागणी आसा तेंच्यांनी हे सगळें काडचो हो आनी एक नवीन एक तेजेर थर घालचो.